चलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसाल्याक या पावलार पावल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसाल्याक या मिसाच्या बलिदानांत मागुया ऑस्कर जीसस कुलासो हाका सर्गीचें सूख सोंपून गेल्यार आज 3 वर्सां भरतात. पातकाचें खत कसलें आसल्यार धुवन वचून बापान ताका सर्गीचें सूख फावो केल्या प्रमाण खतखत्यान ह्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेतना मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणी भावांनो, पावलार पावल मारून जेरुसाल्याक या देवा दर्शन घेवन ताचें उतर आयकूंक आमी देव मंदिरान हाजीर जाता आनी कुटुंबांनी टीव्हीचेर पळोवन जावं युट्यूबाचेर पळोवन मिसाचेर भाग घेता तेन्ना आमी मागता, मागणें करता, देवा लागीं संबोध जोडूंक वावुरता. तर ह्या बलिदानान भाग घेतना ताचें उतर आयकूंक मागण्यांतल्यान उदीक ताका लागीं सरूंक पावलां मारूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. आमकां कितल्योच मागण्यो करूंक संद्यो मेळ्ळ्यात. सोम्याक लागीं सरूंक जायतो वेळ मेळ्ळो, पूण आमी ह्या वेळाचो बरो फायदो काडून सोम्याच्या एकवटान जिवंक, सोम्या कडेन उलोवंक, ताचें उतर वाचूंक आमी वेळ करूंक ना आनी ताचे लागीं सरूंक ना. आमकां ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसुकण्या हांव उचारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बागेवन दिसनाच अफवान रेक सगळ्या देव दिता आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुशे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार धरुया आनी ऑस्कर आमच्या बाबाक सर्गीचें सूख मागुया. सर पोतवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं अगणीत मोवाळायेचो बाप. तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर आमची पातकां मोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोखरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन.
भाग्यवंत पावलून गालास्यकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. गिन्यान नासलोल्या गालास्यकारांनो, तुमकां कोणें मंत्र बी केलां? खुर्सार किळायल्लो जेजू क्रिस्त तुमच्या दोळ्या हुजीर निवळ चिताल्लो तर आसा. एक मात तुमचे लागीं विचारता, तुमी पवित्र आत्मो घेतला तो समूर्त पाळला देखून घेतला, वो तुमकां परगोटलां तें तुमी सोत मानलां देखून? तुमी आत्म्यान सुरू केल्लें तें कुडीन आतां सोंपोवंक इतली तुमची मोत उडली? इतलें तुमी भोगलां तें बेश्टेंच? पूण बेश्टेंच जावं येत तें? तुमकां भरपूर मापान आत्मो दिता आनी तुमचे मोदें विस्मितां करता तो तुमी समूर्त पाळटात देखून अशें करतात. वो तुमकां परगोटलां तें तुमी भावार्थान सोत मानलां देखून तुमी अशें करतात जायत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. देवाचें उतर आमकां पिकोवणी हाडटा. असल्या भावार्थान आमचो जबाब हे परी दिवया. इस्रायलाच्या देवाक दिन वासुया वा काडुया. जबाब इस्रायलाच्या देवाक दिन वासुया वा काडुया. इस्रायलाच्या देवाक सर्वेस्पराक वा काडणी. आपले परजेक बेट दिली, दोयेन ताणें सोडयली. आपल्या विंचलोल्या चाकराक दाविदाच्या घोरण्यांत एका बोलवंत तारोकाक सर्वेस्परान उपजयलो. जबाब इस्रायलाच्या देवाक दिन वासुया वा काडुया. दुस्मानाच्या चोपक्यांतली आमकां सोडूंक येतलो. आमचो दुयेस धरतोल्यांच्या हातांतली सोडयतलो. मागां आपल्या भक्तिवंत संदेशकारांचे तोणी जें ताणें बासायलोलें तें आतां देवान पाळलें. जबाब इस्रायलाच्या देवाक दिन वासुया वा काडुया. आमगेल्या पुर्वजांची ताणें केली करुणाय. तांचे लागीं स्थापलोलो कोरार आज मनांत हाडलो. अब्राम आमच्या बापायक दिलोल्या सोपुताचो विस्वाशीपणान ताणें आज शेकी उगडास केलो. जबाब इस्रायलाच्या देवाक दिन वासुया वा काडुया. शिवोट्ट मनाक आमची काळजां मनां तयार करुया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. तुझ्या पुताची उतरां चितान आयकूंक आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. लुका पोरबोणीन जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुमचे मदीं कोण एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण समजात आनी तो मुदयानीर तांगेर वचून ताका अशें म्हणटा, इश्टा, म्हाका 3 उणे उसने दी, म्हजो इश्ट वाटेचो पावून सरला आनी ताका वचूंक वाडूंक म्हजे लागीं कांयच ना. आनी तो भितरतान अशी जाप दिता, म्हाका त्रास दिवं नाका. आतां दारार खिडी घाली आनी म्हजीं भुरगीं आनी हांव न्हिदूंक गेल्या. म्हज्यान उठून तुका दिवंक जायना. आनी तो दारार मारीतूच रावत जाल्यार हांव तुमकां सांगतां, तो मनीस इश्टागतीक लागून उठून दिना जाल्यारूय ताजे कोरोनायेक लागून ताका गरज तें काडून दितलो.
तशें हांव तुमकां सांगता, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात तें तुमकां उगडटलें. कित्याक मागीत तो घेतलो, सोदीत ताका मेळटलें आनी दारार मारीत ताका तें उगडटलें. आपल्या बापाय लागीं कोण मासडी मागीत जाल्यार तो ताका मासडेचे सुवातेर सोरोप काडून दीत, असलो तुमचे मदें कोण आसा जायत. वो तांती मागीत जाल्यार तो ताका विचू काडून दीत. तुमी वायटोवी जावनूय तुमच्या भुरग्याक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमी जाणत जाल्यार त्या परस अदीक तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक पवित्र आत्मो दिवचो ना. जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान वावकाने तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, मिसाचे सुरवातेकूच आमी गीत गायलां, पावलार पावल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुजाल्याक या. जेरुजाले शार देवा वस्तीचें, ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचें. आमी सोम्याक मेळूंक येता. आमी मेळटले जाल्यार आमी ताचे लागीं उलोवंक जाय. उलयता म्हणटा तें आमी मागणें. देखूनच आमी 3 वस्तू आयच्या शुभ वर्तमानान आयकलां. मागात तुमकां मेळटलें, सोदात तुमकां गावतलें, दारार मारात दार उक्तें जातलें. तर मागणें, जेरुजाल्याक वेता देवाचें दर्शन घेवंक, ताचे सांगाता वेळ सारूंक, ताचो मोग चाखूंक. ताचो तर मोग हांव चाखतलो जाल्यार हांवें ध्यान मन लावन सगळे काळजान मनान शक्तीन हांवें देवाचो मोग करूंक जाय. मागण्यांतल्यान ताका लागीं सरूंक जाय. पूण जायते फावटी आमची अशेंय जाता, आमी मागणें केलें पूण देव आयकना अशें आमी जायतीं जाणां म्हणटा. आमी काळजान धांवन खऱ्या मनान ताची भक्ती केल्या वो आमी ओटानूच केल्या काय. जशे परी आमकां इसायस प्रवादी म्हणटा 19व्या अभेस्वरान 13वे वडीन, ही पोरसां म्हाका ओटांनी वाकणटा पूण तांचे काडीन म्हजे सावन पयस आसा. फुडें आमी मागणें करूंक आयल्या पूण आमचें मन आनीक खंय आसा, देवाचेर ना. तर भयणी भावांनो, आमी तर सारके पूर्ण तरेन मागणें करतले आमचें मन सोम्याचेर लावूंक जाय. सोमी दितलोच म्हण हांवें बाबाट थिवूंक जाय. तेन्नाच हांव कृपेन ग्रेस जाता. आज थान तरी आमी आमचें मन लावन मागणें करूंक ताचीच कृपा मागुया. दुसरे सुवातेर तो म्हणटा, सोदात तुमकां मेळटलें. आमी सोदता. तरणाटो शिकून जाल्या उपरांत आपल्याक बरी शिरवीत सोदता, तशें तरणाटें शिकून जाल्या उपरांत आपल्याक बरी शिरवीत सोदता. सर्वीस मेळ्ळ्या उपरांत आपल्याक बरो सांगाती मेळचो सोदतात. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक बरें शिकोवप दिवपाक बरीं इस्कॉलां सोदतात. पूण भयणी बाबांनो, केन्ना तरी आमी प्रयत्न केला देवाक सोदूंक. आमकां आयचो सेवादोर देवाक सोदूंक उलो करता, म्हणजे पवित्र आत्म्यांक सोदात, मागात पवित्र आत्म्यांक. आमी मागूंक प्रयत्न केला काय. आमी संवसारी वस्तू सोदूंक घेवंक आनी ती मेळूंक घेवंक आमी कितेंय करूंक तयार. पूण देवाक सोदूंक, देवाची ओळख घेवंक, पवित्र पुस्तक वाचूंक आमकां वेळ मेळटा पूण आमचे लागीं वेळ ना. आमकां वाज येता ते वाचूंक. तर भयणी बाबांनो, पवित्र पुस्तकाक वेळ दिवन देवाची ओळख घेवंक, सोम्याक सोदूंक, ताचें आसनें सोदूंक, म्हाका देवाचें उतर कितें सांगता तें सोदूंक म्हाका वेळ आसता काय. तर आमी असलो वेळ करूंक सोम्याच्या संबंदांच्यो आमकां कृपा मागुया. आनी तिसरे सुवातेर म्हणटा, दारार मारात दार उक्तें जातलें. प्रकाशनीच्या पुस्तकान आमकां मेळटा 3ऱ्या अवेस्वरान आनी 20वे वडीन,
सोमी दाराच्या उमऱ्यार आसा आनी दारार मारता आनी जो कोण आयकून दार उगडीत ताचे सांगाता हांव जेवतलो आनी ती म्हजे सांगाता जेवतली म्हणटच आनी तशेंच आमी आयच्या उद्गारांनी तेंच आयकलां तुज्या पुत्राची उतरां चितान आयकूंक आमची काळजां उगोड सर्वेस्परा भयणी भावानो जो कोण आपले काळजाची दारां उक्तीं करता सोमी भितर सरता सोमी कृपेन तुका ग्रेस करता दुसऱ्या उतरांनी तुजे मागलोले गरजो तुका मेळटात तो सोमयाक घेवूंक आमची काळजां उक्तीं आसात काय तर भयणी भावानो ह्यो तिनूय वस्तू जाय ध्यान मन लावून मागणी करूंक ताची आसने सोदूंक आनी ताका ताजो ताडो आयकूंक आमच्या काळजां मनाची दारां उक्तीं धरूंक आमकां आयज सेवा धर्मुलो करता तर भयणी भावानो मागण्यांतल्यान ताका ताजो ताडो आयकून फुडें सरूंक ताका सोदूंक आमकां कृपा आनी बोड ह्या बलिदानांत मागुया तो जेजू आपल्या बापाच्या संबंदान मागण्यांतल्यान जियेलो आपलें काळीज बापाच्या उल्याक उक्तें दवरलें तो जेजू ह्या वेदीचेर हाजीर जातलो ताका आत्मीक वाटेन शिवून आमचो बाबाड तो दीक थिरावन आमचें काळीज मन उक्तें धरूंक ताचें उतर काळजान घेवन कृपेन ग्रेस जावूंक आमकां कृपा आनी बोड ह्या बलिदानांत मागुया Amche donatu baron sorves porak bechoya Amche dole hu baron deva vauru poruya Amche kalis baron deva kalzak meruya Tacha moka sarkosa amcho mopuya Dunya तुझ्याच बरेपणान आठाव उड्या सोर्यादानान जातली रोखडी जाता आमकां जिवेत दिवपी खाना पिवणा आमचे दोनात बारून सर्वेस्पराक भेटुया आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पडोया आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया म्हज्या भयणी भावानो मोज्याने तुमचें बलिदान सर पदवीदार ते बापाक मानता तुसने म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पूर मानून घेवं सर्वेस्वरा तुवें स्थापून आमकां भेटून फरमायलाय ते बलिदानान आमच्या हातांतलें मानून घे तुजे सेवेक ही सरमणेची पवित्र रीत समोरबून आमचो कायदो आमी पाळटना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारूया आमी ते सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोरनांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो उदेलो मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी अमर जिविताची बसवणी आमकां उजवण दिता सर्वेस्वरा तुज्या बाबार्थाची जिवीत
सरना तें बदलता, हे संवसारांतलें विराड मोडोन वेता आनी स्वर्गांत सासणाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सदरबारा संगती तुजी मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dolbarato sorves por tu Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान मुसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका सोय मुसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराची हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासून आनी सोमेस मुनशां पासून ते वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा खुरात. बाबार्ताचो गुण पुरगोटुया Kursani punorjivon bonavurvi Ruheramka sodli somya Sausaracha sodvornara Amchi sodvon kor. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेत मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंडी बापा आनी सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. सर्वेस्वरा, तुज्या चाकरा ऑस्कर जीजस हाची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय, तसो पवित्रना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तशेंच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरूत मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती, तिच्या पती बागियोन जुजे बागियोन धर्म दिता
आनी सरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनुसकांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकवलेलें प्रार्थना म्हणटाना मागणें करूंक ताचे आसने सोदूंक आनी ताच्या उल्याक आमी सदांच दारार मात्तना उक्ती आसूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजे सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पण तुजे पवित्र सवेच्या बाबडताची दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या काळजांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना
ताचें आसणें आमी बघुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर पदवीदार देवा, आमच्या मोगाड बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमचीं काळजां दादूचकायेन भरूंक आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फराडीक जावंक, आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवूंक जेजू सारकी आमी जावंक पावूं, असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Moche boglek donoy bazoni Krismocha davia usvia paulani Krismoche suri soglia swatani Krismoche bonti charoy vatani Krismoche suri soglia swatani Krismoche bonti charoy vatani Krista so amcha soglia काळजांनी Krista so amcha निर्मळ मोनानी Kristulo amcha दोनोय कानानी Kristi हो आमच्या निर्मळ कुडीनी Kristuलो आमच्या दोनोय कानानी Kristi हो आमच्या निर्मळ कुडीनी